सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीजस क्रायस्ट म्हज्या चॅनलाक तुमकां स्वागत. मोगाचेनो आमी भावार्थ अशें परगडटा, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जिवन जालो. हो भावार्थ सगोटू आमी परगडटा जेजू नव्यान येतलो. हे जावन आसा सत मोगाचेनो. कारण कितें म्हळ्यार 2000 वर्सां पयले सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या पातका बसत तो कुर्सार मेलो जावन आसा आनी तशेंच 3 दीस उपरांत तो पुनर्जिवनपण जालो. आनी मुखार हो भावार्थ सगोटू आमी परगडटा जेजू नव्यान येतलो. हेय जावन आसा सत मोगाच्यान. आयचो संदेश सोम्याच्या येण्या विशयान जावन आसा. तो ह्या संवसाराक कशें परत्यान येता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताजी उतरां काणयो न्हू तुमच्या मुखार हांव वाचूंक कशें येता. मातेवन बरयली सुवार्ता 24 36 वाक्य. पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळा येतेली हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गींच्या दूताक वा पुताक कळीत, पुताक देखून कळीत ना. हे जावन आसा सोम्याच्या येण्याच्या विशयांत सोम्यान आपल्या शिसा लागीं उलोवची रीत जावन आसा. तो अशें सांगता आपल्या शिसा लागीं, पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळा येतेली हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच ह्या सर्गींच्या दूताक वा पुताक लेगून कळीत ना. मोगाचेनो सोम्याच्या येण्या विशयांत जेजू अशें उलयता. सोम्याचे येणे जावन आसा ते म्हळ्यार तो दीस ती घडी केदाळ येतली म्हूण बापाक एकल्या शिवाय. देखून मोगाचेनो ह्या सोम्याच्या येण्या विशयांत ते केदाळ घडटा हे कोणाकय वचना. मोगाचेनो ह्या वांजेला भितर तो दीस या घडी ही केदाळ म्हणून न्हू बरोवना. देखून कोणी येत्त दीस सोमी जेजू क्रिस्त येता म्हणून सांगल्यार ते देवाच्या उतराक विरोध जावन आसा. वांजेल स्पश्ट उलयता काल म्हळ्यार तो दीस आनी ती घडी केदाळा येतेली हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गींच्या दूताक वा पुताक लेगून कळीत ना. आनी मुखार अशें बरयलां मोगाचेनो 42 वाक्य. देखून तुमी जागृत रावा, खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेनात. देखून तुमी जागृत रावा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कशें ही डेट जावन दी वो टायम जावन दी कोणाक गोत्तुना. तुमी काल गरजे देखून तुमी जागृत रावा, खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेनात. आमी परगडटा भावार्थ सगोटू काल म्हळ्यार जेजू नव्यान येतलो म्हणून. केदाळ येता ते कोणा सोडले मोगाचें ते देवाक सोडले जावन आसा. आनी मुखार देखून तुमी जागृत रावा, खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेनात. हालेलुया. आनी 44 वाक्यान तशें बरयलां, देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनुष्यपूत येतलो. हालेलुया. आनी 44 वाक्यान अशें बरयलां, देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनुष्यपूत येतलो. हालेलुया. आनी मुखार मोगाचेनो 25ನೇ अध्यायांत 1-13 वाक्य जेजू एक वापर मुखार अशें उलयता. ही वापर जावन आसा 10 देडयांची वापर अशी आसा. तो दीस येताना देवाचे राज हे परी म्हणयत. 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळून गेल्यो. ताचे पैकी 5 बुधनातल्यो आनी 5 बुद्धवंत. बुधनातल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुद्धवंत्यांनी दिव्या सांगाता आपल्या गोळसुल्यांनी तेल घेतले. होरेतान येवंक घडाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक झेमायली आनी शेकी न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली, आळे होरेत आयलो, ताका मेळोंक येया. इतले आयकलेस त्यो 6 देडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तोवळ बुधनातल्यो बुद्धवंत्या लागीं म्हणाल्यो, तुमच्या लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्ले दिया, आमचे दिवे पालवातात. पूण बुद्धवंतांनी तांकां जाप दीन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सरशी वचून मोलाक घेवचेच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच. आनी आयतो आसलेल्यो देडयो ताजे सांगता लग्ना साला भितर सरल्यो आनी धारवाटो धांपलो. थोड्या वेळान उरले 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सैबा आमकां धार उक्ते कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर जावन जाप दीन म्हणलें, ना जायना. पूण ताणें भितर जावन जाप दीन म्हणलें, ना जायना, तुमी कोण म्हूण हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस
आणि ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात. हे जावन सुम्याच्या येण्याच्या विशयांत एक ओपार जावन आसा. मगाचे न्हू धा देड्यांचे ओपार म्हळ्यार एक प्रिपरेशन. कशें प्रिपेर जायचे. आतां आमकां एक प्रिपेर जावचे आमच्या जिवितांत आसा न्ही. काले जावं दी ते एग्जाम जावं दी, या आमच्या घरचे खंयचे बऱ्यो कार्य जावं दी, या इंटरव्यू जावं दी, खंयचेय जावं दी, आमकां एक वेल प्रिपरेशन जाल्यार आमकां ते फेस करूंक जाता. मगाचे न्हू आतां हांव तुमचे कडेन उलोवन चलय की आमी एग्जाम म्हणटाना आमी काले करचें. एग्जामाच्या पयले दीस आमी स्टडी केल्यार आमकां ते कशें जाता. एग्जामा पासून आमी काले करता आमकां आमी पयले जावन केदां आमी स्कुलाक येतात. स्कुलांत आसतनाच आमी प्रिपेर जाल्यार बरे करून चीज दिवन आयकल्यार या बरे तरेन आमकां टीचर या मास्टर या लेक्चरर काले शिकयता ताज्या प्रमाणे आमी आयकून ते आमी करेक्ट फॉलो केल्यार आमकां काल जाता. मगाच्यान आमकां ते एग्जाम फेस करूंक आमकां इजी जाता. तशेंच आमचे घरचे खंयचेय कार्य जावं दी ते खासदार जावं दी खंयचेय जावं दी आमी करेक्ट प्रिपेर रावल्यार आमकां ते फेस करूंक जाता. आनी तशेंच इंटरव्यू जावं दी खंयचेय जावं दी एक प्रिपरेशन मनशाच्या जिवितांत व्हेरी इम्पॉर्टंट. तशेंच जावन आसा सोम्याचे येणे म्हळ्यार त्या सोम्याचे येण्याचे प्रिपरेशन कशें प्रिपेर जायचे म्हणून सोमी जेजू क्रिस्त आपल्या शिसा लागीं ह्या ओपारी मुखार उलयता. आमी कशें प्रिपेर जायचे ताका एक उदाहरण दिता. मगाचे न्हू तो दीस येताना देवाचे राज हे परी म्हणयत 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळूंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नतल्यो आनी 5 हेर 5 बुधवंतल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुधवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या गोळसुल्यांनी तेल घेतले. हालेलुया. हे जावन आसा एक 5 टोटल 10 देडयाच्या विशयांत बरयल्या. 10 देडयो म्हळ्यार हाचो अर्थ जावन आसा सोमे जेजू क्रिस्ताक संत रक्षक म्हूण स्विकार करून आमी हांवें ओडलो पयले तुमच्या मुखार गायले एक आमी भावार्थाचे गूट आमी अशे प्रकार जेजू नव्यान येतले सकड जाणा जावन ताज्या विशयांत ताज्या येण्याच्या विशयांत आमी भावार्थ परत येण्याचे ह्या येण्या पासून राखून रावची 10 जण जावन आसात. मगाचे न्हू आनी ह्या 10 जाणांत 5 बुधवंतांतली म्हणून आमच्या हाजे भितर बरयला. मगाचे न्हू प्रेज लॉर्ड. काल जालें म्हणटाना बुधवंतांनी आपल्या दिव्या सांगाता आपल्या कोळसुलांनी तेल घातले. हालेलुया. होरेत येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सकडांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. बूद नातल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घातले ना. हालेलुया. मगाचे न्हू असो अर्थ काले म्हळ्यार आमकां इतलो भावार्थ मात्र पुरो. तांणी काले केले त्या टायमार ते दिवो पेटोवंक कितले तेल जाय ते मात्र काण गेले तांणी आमकां पुरो. आमकां इतलो भावार्थ आमकां पुरो. हो भावार्थ आमचे भितर आसल्यार आमकां सोम्या ओट्टू अशी येता म्हूण ताणें चिंतलें. बट बूद आसले आनी काले गेले म्हळ्यार तांकां पयलेच गोत आसा हो भावार्थ फावना. आमचो भावार्थ फावना. आमी काले करचें सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांत आमी ताज्या सांगता वचो जाल्यार आमी मस्त प्रिपेर जायची. प्रेज लॉर्ड. आमचो भावार्थ आमी काले करचें व्हड भावार्थ ह्या स्ट्रॉंग भावार्थ आमच्या भितर आसल्यार मात्र आमकां ताज्या येण्यांत वचूंक जाता म्हणून तांकां ती बूद आसल्या मनशांक ते कळितालें. मगाचे मुखार घाले कडले. मगाचे न्हू आनी होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सकडांक जेम आयली. हालेलुया. आनी काय जालें मुखार तांकां सकडांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली अळे होरेत आयलो ताका मेळोवंक येया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. इतले आयकलेच त्यो जोर दडयो उठल्यो आनी आपले दिवे पेटोवंक लागल्यो. सडनली एक आवाज आयलो होरेत आयलो. तुमी कोणा पासून राखून रावतात पळय तो मनीस आयलो. ते आयकून सकडान एकच पटी तांणी काले गेले. तांणी स्टडी रावले आनी काले गेले तांणी आपले दिवे पेटोवंक पडले. तो बूद नातले बुधवंत लागीं म्हणाल्यो तुमच्या लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्ले दिये आमचे दिवे पालवातात. हे लास्ट मुमेंट प्रेज लॉर्ड. तांणी काले गेले. मग तांणी त्या टायमार तांणी प्रिपेर जाल्यार आपल्या तांची परिस्थिती ह्या मट्टा घेवंक साध्य ना. हालेलुया. आमी केदाळे आमी सांगता सोमी जेजू क्रिस्त येता म्हणून आमी सांगतना लोक काले म्हणटा हे सकड काले तुमी एक सकड तितले तांणी सिरियस जावन काण घेनात. तांणी चिंतूंक बरो आनी काले सांगतात. बट एक सत जावन आसा कशें तो 2000 वर्सां पयलीं आयला की तशेंच एक दीस परत्यान तो संवसार घेतात. हे 100% सत जावन आसा. मगाचे देखून बुद्धवंतांनी काले करचें. बुद्धवंत मनशांनी आनी फुल्ल प्रिपेर आसात. आनी केदाळे आमच्या सोम्याच्या येण्यात आमी प्रिपेर जावन रावा जाय.
आनी मुखार अशें वांजेलां तशें आमकां उलो वाचूंक मेळटा मोगाचें न्हू. पूण बुद्धवंतांनी तांकां तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्ले दिया, आमचे दिवे पालवतात. पूण बुद्धवंतांनी तांकां जाप दीन म्हणलें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जाय, तुमी विकतेल्या सरची वचून मोलाक घेवचेच बरें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमकां आनी तुमकां म्हणटना आनी जायना. प्रेज द लॉर्ड. आनी तुमकां खंयचेय तुमकां आनी टिचींग दिवंक जायना मोगाचें. प्रेज द लॉर्ड. देखून तुमी काले करा, मोलाक घेवचें बरें. आनी ते मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोस. पयलीं एक बॉब मात्र जाली, एक बॉब अशी जाली, आले होरेत आयलो येवन पावना. आनी चिंतले जाले, आनी आमकां टायम आसा, आतां आयलो आमी आनी हे सकड एकच फावटी उठोन आमी आमी काम करया. आनी हांचे कडेन आमकां तेल मेळना, आमी भायर वचून तेल मोलाक हाड म्हूण वचून घेवन म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोस. आनी आयतो आसलेल्यो धेडयो ताजे सांगाता लग्ना साला भितर सरल्यो. प्रेज द लॉर्ड, हालो. आनी दारवाटो दामलो, थोड्याच वेळान उरल्यो. 5 धेडयो येवन पावल्यो आनी सायबा आमकां दार उक्ते कर म्हणूंक लागल्यो. पळोवन ताणें दार भितर तावन पळोवन ताणें भितर तावन जाप दीन म्हणलें, ना जायना, तुमी कोण म्हूण हांव नेना, देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. मोगाचें न्हू, हे सोम्याचे येण्याच्या विशयांत आमी मस्त जागृतायेन रावा जाय म्हणून सोमी जेजू क्रिस्त ह्या ओपारी मुखार उलयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एक शेत घडला मोगाचें न्हू. नोयेचें चरित्र आमी वाचल्यार आमकां कळटा. नोये म्हळ्यार एक नितीवंत परण्यासल्यांत नोये म्हणून एक व्यक्ती आलो मनीस. तो एक नितीवंत मनीस म्हणून वांजेलांत बरयला. तो मात्र न्हय, ताजे कुटाम त्या काळार नितीवंत कुटाम जावन आसले. तुमी जाय जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथ 7 अध्यायांत आमकां नोयेच्या विशयान आमकां वाचूंक मेळटा मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. नोये म्हळ्यार एक देवा ते बेबिरांतीन आनी ताजे कुटाम जावन दी, मागणे जावन दी, देवा ते बेबिरांत आनी देवाक केदाळय देवाच्या उतराक तागोवन बागोवन सदचो मनीस जावन आलो. तो मात्र न्हय, ताजे कुटामी त्या रितीन आसले मोगाचें न्हू. बट त्या टायमार नोयेचे कुटामसून उरलो लोक तो संवसारी प्रमाणे संवसारीच्या कुशालेन जीवन सुचोवन आलो. तांकां देवाचे खंयचे बेबिरांत नासले. तांकां तांणी पाती म्हणजे मनीसच न्हय जाता, तांणी त्या सरेस्पुरा देवाक सोडून तांच्याच जिवितांत तांच्याच रितीन जिवचे मनीस जावन आसले. एक दीस नोये कडेन देव अशें सांगता, नोये, हांव हो संवसार आखेर करूंक सोदता. हांव संवसार आखेर करच्यार आसा. तुवें काले गरजे, तुवें एक व्हडलें एक तारू बांदी दे. तारू म्हणजे व्हडलें स्टिमर मोगाचें न्हू. ते व्हडलें स्टिमर बांदी दे. इंग्लिशान ताका आर्क म्हणटात आनी कन्नडांत ताका नावे म्हणटात. आनी तुवें काले गरजे ते व्हडलें तारू बांदून ह्या लोकांक वचून सांगा जाय. आनी काले सांगा जाय म्हळ्यार पळया, देव हो संवसार नाश करच्यार आसा, देखून तुमी सकड ह्या तारू भितर ये जाय म्हणून तो काले करता वचून त्या लोकांक सांगा लागलो. कोण? नोये. वचून सांगतालो. लोक ताका पळोवन ताका तमाशे करूंक लागले. काले उलयताय तूं? पावस आमी कितें पावस पळोवना गी? प्रेज द लॉर्ड. आमी कितें पावस पळोवना गी? पावस कितले येता आयल्यार? पावस चड म्हळ्यार 1 हप्तो येत ना, 1 दीस येत, 2 दीस चड म्हळ्यार 1 हप्तो येत. आनी ते कितलो पावस येयल्यार ते उदक देंवून येता. आमकां गोत आसा. देखून आमी ह्या पावसांत नाश जावचे साद येतना म्हणून ताणें कोणाक नोयेक तमाशे गेली. हे जावन आसा. आतां कितें घडोवन ता मोगाचें न्हू. आमी आतां वचून संवसारान सांगता सोमी जेजू क्रिस्त येता, खंडीत येता, तो ताजे येणे लागीं पावले म्हणटाना लोक काले करता, आमकां तमाशे करता. हे काले उलयतात तुमी? हे साध्य ना. सोमी जेजू क्रिस्त येताना न्ही की मागीर पळया. थोडे तशेंय सांगतात आमचे कडेन, तो येताना न्ही की मागीर पळया म्हणून. तशें न्हय मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. कशें नोयेच्या काळार काले घडले? नोयेच्या काळार वचून नोये सांगता न्हय तें घडलें. आनी एक हांव तुमच्या मुखार उलोवंक आशेता मोगाचें. काले म्हळ्यार आतां ह्या संवसाराची परिस्थिती पळयतना कितें वांजेलांत बरयलां वळें तें घडोवन आसा. कितें वांजेलांत बरयलां वळें तें संवसारांत घडोवन आसा. कारण वांजेलाची उतरां सत जावन आसा. कितें सोमी जेजू क्रिस्त संवसारांत सावन उलयलां वळें तें 2025 शेत जावन आसा मोगाचें न्हू. देखून आमी इतले चिंती जाय, आमचो जेजू क्रिस्ताची उतरां ती सत जावन आसात. आनी तें उतार आमकां सांगता. देखून आमी काले करचें, आमी ताजे येण्या पासत आमी जागृतायेन रावा जाय मोगाचें. आनी काले जालें म्हणटाना नोयेचें चरित्र वाचताना नोये काले करता मोगाचें वचून त्या लोकांक सांगता, तुमी हे जाय भितर व्हडलो पावस येता. ना, आमकां येवंक जायना. तूं आमकां ताजी गरज म्हणा लागली. काल जालें नोये ताजी तेगा भुरगीं ताजे कुटुंब टोटल 8 जण मात्र मोगाचें न्हू त्या तारू भितर गेले मोगाचें.
नव्यान बंदल्या स्टिमर भितर 8 जण मात्र मागीर जोडी म्हण जाती सोम्यान तांकां काले बरोबर महिला पळय ते सकट म्हण जाती त्या स्टिमरा भितर या तारू भितर गेले आनी लास्ट मुमेंटार परत्यान नोये म्हणा लागलो येया पूण लोकांनी तांकां काले गेले तमाशे करून सुरू केले काले घडले मुखार गोतासा न्ही व्हडलो पावस आयलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया आनी 7 वाक्य उत्पत्ती ग्रंथ 7 वाक्य अशें सांगता सोरेसपूर देवान दार दंपले नोयेन केल्ल्याच्या तारू आपळे ताच्या स्टिमराचे एक मेन डोर देवांत बंद केलो एक हातून आमी समजत काले वताय तुमकां देव वाट उक्ते केल्यार आपले ती कोणाचे नामूंक साध्य ना हे सत्य आमचे काले कश्ट येवन जर तर देवान मौन केल्यार एक आमच्या जिवितात एक वाट उक्ते केल्यार खंयच्या मनशांनी ती बंद करूंक जायना आनी अनेक ताजे एक वयले सत्य जर तर मणी देवान बागील बंद केले ते खंयच्या मनशाच्यानी ओपन करूंक जायना हे सत्य देखून मगाचे न्हू सोरेसपूर देवान दार दंपले म्हणून 7 अध्यायांत 14 वाक्यात आमकां वचूंक मेळटा उत्पत्ती ग्रंथान व्हडलो पावस आयलो मगाचे न्हू व्हडलो पावस शिरांदरेचो पावस तो 40 दीस 40 राती पावस असो वयलो की आमी सांगता न्ही काल म्हळ्यार मेघस्फोटा आतां आमी पळयता मेघस्फोटा काल 1 घंटाचो पावस तो पळोवन येता सकट 1 घंटाचो पावस मेघस्फोटा आकाश ओपन जालें म्हणून बायबल सांगता आमकां असलो पावस संवसारांत येतोळ येवना पावस आयलो वारे जगलाणे काले गडगड काले पुरो आसा सकट आयले लोकांक कळले नोयेन सांगले समा दवलो लोक नोयेचे बोट ओपन कर नोये आमकां ओपन कर जायना कारण कितें कोताय ते दार दंपले कोणे देवान तांकां अवकाश दिला मोगाचे देवान त्या लोकांक अवकाश दिला सोरेसपूर देवान त्या लोकांक अवकाश दिला ताणें कसो अवकाश दिला म्हळ्यार नोये मुखांतर तांकां अवकाश दिला वचून सांग त्या लोकांक एक देव आसा तो नीज देव प्रेज द लॉर्ड तो आमचो सर्गीचो देव जावन आसा सर्ग आनी संवसारांत रचणार तो सोड दुसरो देव संवसारांत ना देखून तुमी येया या नोये भितर ताका आमी आराधन करया येवना तो काल जालें लास्ट मुमेंटार त्याने तो लोक ताजे भितर आयलो बघायचे ताजे भितर येवंक प्रयत्न केले पूण त्या सोरेसपुरान देवान दार दंपल्यांत ताजे भितर येवंक जावना तशेंच त्या दार देड्याचे ओपारी तशेंच घडटा मोगाचे न्हू सैब आमकां दार उक्ते कर म्हणूंक लागले कोण ते बूद नाचलेले 5 दडयो पूण ताणें भितर तो जाप दिन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हणून येना देखून जागृत रावा ना जायना आनी जायना तुमकां अवकाश आसलो न्ही न्ही आनी जायना आतां एग्जाम तशें लास्ट मुमेंटार आमी वचून टिचर सर आमकां 5 मिनिट्स दी आमकां वाचून मागीर आमी एग्जाम बरयता म्हणल्यार जायना तें टायमार एग्जाम स्टार्ट जाता जायना एग्जामाक येवंक जायना एकच 2 ऑप्शन एकच घरा वच नाल्यार एग्जाम बरय अशेंच जावन आसा येणे मोगाचें न्हू कशें पळय त्या टायमार नोयाच्या काळार घडलें की तांणी जो लोकांक सोरेसपूर देवान दार बंद करून त्या स्टिमरा भितर या तारू भितर वचूंक जावना की तशेंच 10 देड्यांच्या विशयांत 5 दडी येवन सैब आमकां दार उक्ते कर म्हणूंक लागल्यो पूण ताणें भितर तो जाप दिन म्हणलें ना जायना तुमी कोण म्हणून येना देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात प्रेज लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू हाजे भितर आनी एक संगत आसा ही हांव तुमच्या मुखार सांगता काल म्हळ्यार आमच्या मुखार 2 ऑप्शन आसात एक सोम्याचें येणें आनी एक आमचें मरण हे 2 केदाळ घडटात म्हणून सांगूंक जायना प्रेज द लॉर्ड कोणी जावन दी ह्या संवसारांत आकाशा पोंदा जिवोवच्या मनशाक एक ना एक दीस हो संवसार सोडून वसा जायत साध्य ना ताका एक दीस आमकां हो संवसार सोडून वचूंक आसात हें जावन आसा सत्य देखून मोगाचें न्हू ती एक केदाळ घडटा म्हणून सांगूंक जायना आमचें जिवीत मनशाचें जिवीत केदाळ आखेर जाता म्हणून सांगूंक जायना देखून आनी एक संगत हांव तुमच्या मुखार वाचूंक आशेता ती काल म्हळ्यार एक लुकान बरयली सुवार्ता 16 19 वाक्य तुमच्या मुखार वाचता मोगाचें न्हू एक घडीत अशें आसा एकलो ग्रेस्त मनीस आनी एक लाजर ग्रेस्त मनीस आनी लाजर प्रेज द लॉर्ड अशें आसा 19 अध्याय 19 वाक्य वचता मोगाचें न्हू लूक 16
वर्सेस 19. एकलो ग्रेस मनीस आसलो, तो पितांबर आणि नाजूक सणी वस्तू न्हेसतलो आणि सदांनी फेस्ता करून गम्मत मारतलो. त्या प्रेज एक ग्रेस्त मनीस मगाचे न्हू, तो सदा खुशाली. आणि त्या ग्रेस मनशाक देवाचे वेळ जावन दी, भिरांत जावन दी, मागणे रजार खंयचेय ना, ताका गरज ना. कारण कितें म्हणल्यार ताचे कडेन पयशे आसात. ताजे कडेन पयशे आसात आनी पयशे आसल्यार ताका काल टेन्शनच ना. पयशे आसल्या मनशाक बरो डॉक्टरी मेळटा, पयशे असल्या मनशाक बरे फॅसिलिटीज मेळटात. या पयशे असल्या मनशाक कालय जाता म्हूण ताची चिंता, म्हजे कडेन पयशे आसात देखून म्हाका देवाची गरज ना. हाले तो त्या रितीन त्या मायंडान तो जिवन आलो. ताका ताणें चिंतचें म्हजे पयसोच तूं म्हजो देव. संवसारांत थोड्यांक आसा म्हणले पयसोच तूं देव, तांचे पयशे तर तांकां देव. देखून ही संगत लुकान बरयल्या सुवार्थ आमकां वचूंक मेळटा. आनी ग्रेस मनीस जालो, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी एकलो भिकारी, प्रेज द लॉर्ड. आनी त्या ग्रेस मनशाच्या घरा बागल्यार लाजर नांवाचो रुवानी बरलो एक भिकारी येवन पडटलो. आमचो न्ही ह्या अध्यायात एक इंट्रस्टिंग विशय घाले होते मगाच्यान. ग्रेस्त मनशा कडेन पयशे आसात, ग्रेस मनशा कडेन सकड नांव, संवसारांत ताका नांव आसा. ग्रेस मनशाचें नांव खंय आमकां पळोवंक मेळटा. बट वांजेलांची एक नीज संगत घाले म्हळ्यार ग्रेस मनशाचें नांव वांजेलार ना, त्या भिकारीचें जावन आसलें लाजराचें नांव वांजेला भितर आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो जावन आसा आमचो देव. आमचें नांव संवसारांत ना जाल्यार उरना मगाचें. देवा कडेन आमचें नांव आसा जाय. पळय तें ग्रेस मनशाचें नांव बायबलार नांत ना, ताका ग्रेस मनीस म्हूण बरयलां. संवसारांत आसूंक बरो तें नांव, थंय व्हडल्या बोर्डान घालतात, हांगा नांव थंय नांव खंय गेल्यार. बट वांजेलांत ग्रेस मनशाचें नांव ना. वांजेलार आसा तें भिकारीचें नांव लाजर. पळय हांव आज 2025 आनी हांव हे सब्जेक्ट वाचून आसा. तो लाजर वांजेला भितर आसा, ग्रेस मनशाचें नांवच ना. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. देखून म्हाकाचें न्हू, त्या ग्रेस मनशाच्या घरा बागल्यार लाजर नांवाचो रुवानी बरलो एकलो भिकारी येवन पडटलो. ग्रेस मनशाच्या मेजार पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. प्रेज द लॉर्ड. ताका त्या मनशान चिंचे म्हाका ह्या मनशान कालय म्हाका उपकार आसाय म्हणून. खंयच्याक उपकार नाटलेलो ग्रेस्त मनशाच्या विशयान बरयला म्हाकाचें. ना ताका देवाचें बी, ना ताका मागणें, ह्या ना ताका ताणें खंयची दान धर्म करचो मनीसच न्ही. ह्या खंयच्याय मनशाक उपकार पडनाटलो ग्रेस मनीसू. आनी ताच्या घरा एक भिकारी जावन आसलो लाजर. आनी काल जालें एक दीस आनी थोड्या तेंपानी भिकारी मेलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणाक अब्रामाच्या कुशीन बसयलो. आनी ग्रेस मनीस मेलो. आमच्या दोगांची आवक मुख जाल्या उपरांत फस्ट ताजी आवक मुख जाली. कोणाची? त्या भिकारी, त्या लाजराची आवक मुख जाली. प्रेज द लॉर्ड. आनी थोड्या तेंपानी त्या ग्रेस मनशाची आवक मुख जाली. प्रेज द लॉर्ड. हांगा पळय मगाचें न्हू 22 अध्यायांत त्या भिकारी मनशाक म्हणल्यार लाजराक देवदूतांनी घाले की ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणाक अब्रामाच्या कुशीन बसयलो. ग्रेस मनीस मेलो, ताका पुरलो पाताळी वळवळ्या मध्ये आसतना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हे जावन आसा तो जागी. हेत येण्याचें सिक्रेट मगाचें न्हू. हालेलुया. येण्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्या मनशाक ताजे येण्यांत आमकां ताजे वट वचूंक जाता. या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरून ताजे उतरा प्रमाणे चल्ल्यार ताजे येण्यांत लेट जाल्यार जर तर आमी येण्याचे पयलीं आमी आमचें मरण जाल्यार आमकां त्या ससनाच्या जिविताक वचूंक जाता. ह्या अध्यायांत अशें बरयलां मगाचें न्हू. आनी मुखार अशें बरयलां. प्रेज द लॉर्ड. आनी वचून तेदळा ताणें बोब मारून म्हळें अब्रामा म्हजी बिरमत पाव. प्रेज म्हजी बिरमत ताका काडलें. ताणें चिंतूंकच ना असलो एक संवसार आसा म्हणून. ताणें चिंतलें जाल्यार संवसार हांव आसलो तो संवसार व्हडलो. तो एकलो मात्र गेलो मगा. ताजे पयशे ताजे टोसनात, ताजे नौकर ताजे टोसनात, ताजी गाडयो ताजे टोसनात, एकलो मात्र गेला. ताजे सांगात कोणी ना थंय. ताजे वट्टू जॉली गेल्ले मनीस एकलोच थंय देवा मुखार आसा. आनी सांगता अब्रामा म्हजी बिरमत पाव. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ते जाणा थंय ताणें एक आवाज येता. आनी चिंतले घाले म्हळ्यार म्हाका ह्या प्लेसांत म्हाका एक चूर देवात म्हाका इल्लेशें म्हणी काल हेल्प मेळत म्हण चिंतताना एक आवाज असो येता. आमचे आनी तुमचे मदें व्हडी एक कंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदी जाल्यार ताज्यान वचूंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशीक तावन आमचे कुशीक कोणाच्यानी उतरून येवंक जायना. प्रेज हे जावन आसा. हांवें एवढो सांगल्यार डोर, क्लोज डोर. हालेलुया. हांगा एक बाकी दांपला.
ते भागील घडोवंक जायना. अवकाश आलो मग हांवें आज स्टार्टिंगेंत हांव तुमकां सांगता जाय जाल्यार त्या 10 देड्यांक अवकाश आलो. 5 देड्यांचो तांणी 5 देड्यांनी तो अवकाश उगडयलो. आनी नेक्स्ट हांव वाचले प्रमाणे नोयाच्या काळार त्या भायल्या लोकांक अवकाश आलो. देवा पळय, देव सगळ्यांक अवकाश दिता. कारण देव जावन आसा मोगाळ देव. सगळ्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हणल्यार देव दिता मोगाचें. देवान कोणाक दिले अवकाश? फस्ट त्या नोयाच्या काळार त्या जना दिलो. ताजे उपरांत नेक्स्ट ह्या ग्रेस्त मनशाक अवकाश दिलो. म्हणल्यार देव पळय, एक तुमकां सांगता, ग्रेस्त मनशाक मनीस देवाक नाका म्हणून ना. ग्रेस्त काय आसल्यार आमी ते आमचे बरे आसता न्ही, ती ग्रेस्त काय उपाय करी जाय. देखून ते ग्रेस्त मनशाक अवकाश दिलो देवान. ताणें उगडायलो. ताणें अवकाश उगडायले. ताणें ते नित्य जिवीत उगडायलें मगाचें. देखून हालेलुया, आमच्या मुखार 2 ऑप्शन आसात. एक सोम्याचें येणें आनी आमचें मरण. ते केदाळा जाता म्हणून आमकां वचूना. देखून आमी ह्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार कशें त्या बुद्धवंत धडये बरी आमी रावल्यार खंडीत जावन ताजे येण्यांत आमकां ताजे सांगाता वचूंक जाता मगाचें. प्रेज लॉर्ड. हो संदेश आयकतले सोमेस्ता बसत हांव सोमेस्त तांकां विटले सांगचे. प्रेज लॉर्ड. आमकां एक व्हडली निरीक्षा आसा, ते सोम्याचें येणें. आमकां वता आसा, आमकां एडवान्स जावन सोम्या सकट सांगला वाचयला हांव एक दीस येता म्हणून. कशें तो पयलीं आयला गी तशेंच एक दीस परत येता. तो पयला आयला वय जाल्यार नेक्स्ट कमींग आसा गॅरंटी. देखून मोगाचें न्हू. आमी काल कशें आमी संवसारांत आसतना आमकां संवसारांत राटा व्हडले आसात, ते आमकां जाय. आमकां आमचेच म्हणल्यार कामां आसात, बिजनेस आसा, मागीर ते सगळें जाय. बट एक आमचें मेन फोकस आमी वांजेला वयर दवरी जाय आनी सोम्या वयर दवरी जाय. आमचें मेन फोकस फस्ट प्लेस आमी कोणा जाय आमच्या जिवितांत? सोम्या जेजू क्रिस्ता दी जाय. तोच आमचो आदार. तो सोडून दुसरो कोणी आमकां ना. तो देवा एकलोसो पूत जावन आसा. ताच्या मुखांतर मात्र आमकां सस्ताचें जिवीत मेळटा. आनी तो एक दीस तो आमकां येता. तो आमच्या बसत येता मोगाचें. सोम्यान येवचें कोणा बसत? सोम्यान येवचें ताजे ते विश्वास दवरलेले जाणा बसत. ताका शाश्वत रितीन ताज्या सर्गींच्या राजाक आपडूंक तो येता. हे भावार्थाचो गुट जावन आसा. तो येतलो. हो भावार्थाचो गुट आमी परगडता. जेजू नव्यान येतलो. हे सत जावन आसा. आनी एक मुखार सांगता, येत आतांनी ताजे येण तो येत ताजे येण्यांत आमी गी ताजे गुट वसा जाय जाल्यार हातून ह्या वांजेलांत कितें बरयलां पळय ताजे प्रमाणे आमी चला जाय. आनी एक हांव तुमच्या मुखार सांगूंक आशेता मोगाचें न्हू, बॉर्न अगेन इन जीसस क्रायस्ट. ह्या चॅनलाचो एकच एक उद्देश कितें वांजेलांत बरयलां म्हळें तें मात्र सांगचें. हांव एक दीस म्हज्या पर्सनल प्रेम मागणी करतना म्हाका देवान दिलें आलोचन जावन आसा. देखून हांवें एक ल्हान मट्टान हांवें उलोवंक स्टार्ट केलें मोगाचें. मस्त प्रेक्षकांनी म्हाका म्हजे संदेश आयकतात तांकां सगळ्यांक देव बेसावणी भरतलो. कारण कितें म्हळ्यार ह्या चॅनला मुखांतर म्हजें नांव प्रसार जावचें नाका. ह्या चॅनला मुखांतर म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्तान नांव प्रसार जायचें. ताजे येण्यांत सक्कड कोण ताजे ते विश्वास दवरता पळय तांणी ताजे येण्यांत त्या राजाक रिगा जाय म्हणून आशे जावन आसा. देखून आमी चड आनी चड आमी काले कशें जेजू क्रिस्ताक आमी वळखून घेवन ताजे उतरा प्रमाणे चल्ल्यार त्या येण्यांत आमकां ताजे सांगात वचूंक जाता मोगाचें. हालेलुया. हांव एक ल्हानशें मागणी करता मोगाचें. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. थँक यू फादर. हालेलुया. थँक यू होली स्पिरीट. थँक यू लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड जीसस. हालेलुया. दुनिया मोगाडा बाबा आयचो दीस म्हाका फोग येयल्ल्या पासून हांव तुका घालिता. तुजें उतर परगट करून तुवें म्हाका तें ज्ञान दिल्ल्या पासून हांव तुका घालिता. हालेलुया. एकच एक उद्देश जावन आसा. कितें वांजेलांत बरयलां तें सगळ्यांनी तेजो अर्थ समजून घेवन त्या उतरा प्रमाणे चलायचें म्हूण मात्र म्हजो उद्देश जावन आसा. हो संदेश आयकतल्या हर एकल्या पासून मागणी करता बाबा. हर एकलें कोणी जावन कोणी नाश जावन वचो तुजी खुशी जावन आसा. तुज्या येण्यांत त्या येण्याचें सिक्रेट तांकां समेस्तांक समजूंक करपाक देवा तांचे आत्मीय दोळे उक्ते कर जाय म्हणून हांव तुजे कडेन मागणी करता. हर एकल्या पासून तुका जावं महिमा, तुका जावं अर्घ्य बाबा, तुका जावं मंगळा. हालेलुया. थँक यू जीसस. हे ल्हानशें मागणी बाबा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोडवंतरा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान माग सोम्या जेजू क्रिस्ता नांवान मागून घेता बाबा. आमेन. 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 गॉड ब्लेस यू.